मुझे इस बात की भी खुशी है कि इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम मेरे प्रिय सहयोगी और गोवा के लाडले स्वर्गीय मनोहर पर्रिकर जी के नाम पर रखा गया है। जे मोपाक नाव दिलें तशें हांवें पयलीं नांव कितें दितलें फाटीं म्हाका विचारलें तेन्ना सांगिल्लें की दॅट इज म्हणजे तितलें ताका म्हत्व दिवंक ना, पण जाहीर आसा की एकदां नांव दिलें आनी तें बाबाच्या फाटीं नांव दिलां तांचे याद दवरून, तर स्वाभावीक आसा एक मनाक बरें दिसतलें। पण त्याच्या पेक्षा चड आनंद जालो हो प्रोजेक्ट 2002 ते जेन्ना पयलीं मुख्यमंत्री जाले तेन्नाच्यान ते फॉलो करून तो आतां काल एक ताजो पयली फेज पूर्ण जाली आनी बेगीनूच तो ऑपरेशनल जातलो, ताचो चड आनंद आसा। आनी म्हणजे एक ते हे स्वप्न पुरे जाता ते स्वता पळोवपाक जरी नासले तरी ह्या गोश्टीचो आनंद जाता की तो फुडल्या गोंयच्या पिळगेक त्या एअरपोर्टाचो फायदो अनेक प्रकारान जावपाचो आसा आनी म्हणून तो चड म्हत्वाचो भाग म्हाका दिसता। तांचोय एम्फसीस ताचेरूच आसपाचो। आतां नांव दिता म्हणजे ते आमी केन्नाय फॅमिली विचारल्यार तांणी हो स्वताच्या दोळ्यान पळयलेलोच आमकां आवडपाचो आनी तशें जाल्लें ते नांवाचो प्रश्नूच येवपाचो न्ही। पण आतां दुर्दैवान ते आज तो पळोवपाक ना, पण तरी गोंयकारां खातीर हो एअरपोर्ट एक फायद्याचो जातलो, फुडल्या पिळगेक ताचो उपयोग जातलो हाचेर चड आनंद आसा।